न्यूजान आयिल्ले आसा, त्याच्या खातीर लोकांक त्रासूय जाता, लोकांच्या मनान भंय आसा. भरपूर पावर कट चल्ल्या गोंयांत. तशेंच वॉटर शॉर्टेजीचे इशू खूब कडेन वयर आयिल्ले आसा. चोरयो वाडिल्ल्यो आसा. वेगळ्या वेगळ्या परिसरांत चोरयो वेगळ्याच प्रमाणाचेर वाडिल्ल्यो आसा. आनी देवळां सुद्दां सोडूंक ना ह्या चोरांनी. देवळांचेर सुद्दां अटॅक जाल्लो आसा. 31 मेक स्मार्ट सिटीची डेडलायन सोंपपाची आसा. स्मार्ट सिटीची कितें दशा आसा तुमी पळयल्या. कला अकादमीन शो चलता चलता उदक गळटा लोकांचेर, अशी परिस्थिती आसा. आनी थोड्याच वेळा पयलीं व्हडलो इशू आयकूंक आयलो म्हळ्यार गोवा शिपयार्डान एक नेवल हें जें आसा थंय नेवल बेस, तातूंच्या एका एम्प्लॉईन पाकिस्तानाक थंयची म्हायती दिली आमच्या नेव्हीच्या बद्दल. कॉन्फिडेन्शियल इन्फॉर्मेशन वॉज पास्ड ऑन टू द पाकिस्तान गव्हर्नमेंट फ्रॉम गोवा. आणि ही कोणें उघड केली? ही गोवा पुलिसान किंवा क्रायम ब्रांचान किंवा होम मिनिस्टरांनी उत्तर प्रदेशाचे पुलीस येवन हांगा ताका पकडलो. तर अशी परिस्थिती गोंयांत जाल्ली आसा. इतले मुद्दे एका फाटल्यान एक फाटल्या 2-3 दिसांनी वयर आयिल्ले आसा. आमच्या मुखेलमंत्र्याचे कांय तोंडूच दिसूंक ना. आनी पळयल्यार हो आतां फाटले 2-3 दीस दिल्लीक आसा. बरें, दिल्लीक आसा, आमकां दिसलें बाबा गोंयच्या मुद्द्या खातीर गेला काय म्हणून हो दिल्लीक. कितें म्हादय बद्दल कितें तरी प्रोग्रेस जाता काय म्हणून पळोवपाक, किंवा OCIचेर जी भारतीय जनता पार्टीन गद्दारी केली ताच्या बद्दल कितें तरी इशू घेवपाक दिल्लीक गेला काय, ते सुद्दां ना. गोंयचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत फक्त आपल्या पार्टीचे कॅम्पेनिंग करपाक दिल्ली पाविल्लो आसा. आनी थंय वचून करता कितें? फक्त केजरीवालाक कळे घालता. फक्त आम आदमी पार्टीची टिका. मुद्द्याचेर खंयचेच कॅम्पेनिंग करूंक ना. आनी तुमी मुद्दम तांचे थंयचे स्पीचीस पळयात, तांचे कडेन आज कितें तरी प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ले, एक सुद्दां मुद्द्याचेर उलोवंक ना प्रमोद सावंत.